Margao Municipal Councillor Ketan Kurtarkar pointed out to the South Goa District Collector that the essence of the online travel pass during lockdown is not properly done by junior officers. He said it is specially difficult for senior citizens since travel pass is given for 2 hours, but they cannot go to GMC and come back to Margao in 2 hours. Their applications are also rejected without giving reasons as to what documents to attach. Officers should act in a human and friendly manner considering the seriousness of these critical times, Kurtarkar said. आज ही मजे एक बारीक से ग्रेवियंस जे मजे यहाँ सा आवा का ग्रेवियंस उन मन्ना पर आका सजेशन बुसुन मनुन साउथ गोवा कलेक्टर ने गेटलेर दाता सजेशन इतने जा सा कि पासिस जे पे ये ट्रांजेक्शन पासिस मनुन करता ट्रेवल पासिस मनुन दिता क्यों नहीं ता हंका ऑनलाइन है अप्लाई कर मन्ना आता हे ऑनलाइन एप्लाय करा तुतल्यान दोन भाग आसा जे सिनियर सिटीजन आसा जांकां जेन्युइन आसा तांकां आज एंड्रॉयड बसून मोबायल वापरपाक कळना पण ते कशेंय करून हाका ताका सांगून आपल्यालो बाबा एक पासो पास कर जेंचे जेन्युइन रिझन आसता की तांकां हांगा वखद मेळना ती फक्त जीएमसीनूच वचून मेळटा जावं तांचो दोतोरान एपॉयंटमेंट घेतिल्लो आसता त्या दोतोराक एपॉयंटमेंट तो तितल्याच वरांचेर मेळटा हे हांगा पास दितात 2 वरांचो बरें ताणें समज जर तर 5 वरांच्या खातीर सेपरेट पास मागत ट्रॅव्हलिंग पासाक जाल्यार हे डायरेक्ट रिजेक्ट करता बाबा ताका पळय ना की ताका की बाबा ताणें कितें ताका कित्या खातीर जेन्युइन जो मनीस आसता ताका तुमी एप्लाय कर म्हणटगीर तो एप्लाय करता आपल्यालें कितें घालता ताका तें एटेस्टेशन लावपाक जाय आनी कितें लावपाक जाय अपॉयंटमेंट लावपाक जाय माती गोबोर रावपाक जाय हें कोणें सांगप तांकां हें त्या ऑथॉरिटीन सांगप तांकां काय तांकां डॉक्युमेंट्स आर नॉट सफिशियंट म्हणून एक मेसेज येता सफिशियंट डॉक्युमेंट कितें लावप हें कोणें सांगप तांकां ही आज म्हजी आज हांवें हाजे कडेन मागिल्लें आसा कलेक्टरा कडेन कलेक्टराक म्हगेलें रिप्रेजेंटेशन घातिल्लें आसा कलेक्टराक तें हांवें बाय पॉयंट वायज सांगलां की तें कशे तरेचे भशेन हँडल जावपाक जाय तें आज त्या प्रत्येक गोश्टी त्या पासांचो इतलो त्रास जाता एक कॉमन मनशाक इतलो त्रास जाता की तो मडगांवचो मनीस 2 वरां खातीर भाजी किंवां कितें जाय तें घेवन येवपाक शकता पूण काणकोण रावताचे कितें कुंकळे रावताचे कितें बेतूल रावताचे कितें एन्टायर साउथ समज जर तर डिस्ट्रीक्ट म्हणटात आमी जाल्यार लेमॅनाचें कितें आनी तांचें कितें जो ग्रासरूट लेवलाचेर आसा ग्रासरूट लेवलाचेर आसा तांचें कितें आनी कितें करप आनी 2 वरांनी हांगच्यान जीएमसीन वचून शक्य आसा काय कितें फॉर प्रायम व्हिडियो जर्नलिस्ट गौरंग मालकर्णीकर मडगांव